कर्नाटकान टूर नेलो. फंक्शनाक वचून आयला बरें. स्पेशल इन्व्हिटेशन आशिल्लें कितें तुमकां? म्हाका आशिल्लें इन्विटेशन. तें that is nothing to do with politics. तें अशें फ्रेंडशिपीचें. कितें बरेपणां बी आहा? कसलें बरेपण आनी आसतलें आतां. कितें डिस्कशन बी जालें? डिस्कशन जनरल जाला. तांचें इलेक्शन 2028 आहा, आमचें तेकिल्लें आहा. आमच्यो खूब वस्तू तेंकल्या आनी काँग्रेस पार्टीचें जें कितें चल्लां तें बेगीन जाग्यार पडलें जाल्यार फुडें वचूंक शकता तांचें. आमचें चालूच आहा. ते जाग्यार पडटले आनी मागीर आमी सुरवात करतले अशें ना. आमी आमचें काम करीत आहा आनी बीजेपीक शह दिवपाक आमकां कॅपेसिटी आहा ही म्हाका दिसता. काल तुमची मिटींग जारकीहोळी कडेन जाली, कितें? जारकीहोळी हांगा आशिल्लो न्ही रे इलेक्शनाक. आतां दिगंबर खूब तांच्यो यादी करून विसरता. ताजे वेळारूच आशिल्ले ते हांगा आशिल्ले. गोंय पीडब्ल्यू मंत्री जाला. तांकांय दिसता की गोंय साल्वार जावचें आनी बरें गोंय जावचें म्हणून फुडें. आनी 15 वर्सांची एंटी इन्कम्बन्सीचे मागीर कितें तरी आमी करचें अशें तांकांय दिसता. सगळ्यांकूच तें दिसूंक जाय जाल्यार कितें आबेटूर जातलें ताजें जाल्यार गोंय खंयच्या तुमकां कितें अँगलान प्रपोजल बी साल्वार आयलां जावचें म्हणटा तुमी? काँग्रेस जॉयन ना. जावपाक? गोंय खंयच्या आयल्यार- अँगलान आयल्यार साल्वार जातलें. जावचें अशें म्हणटा? पळय, हे लूट मार जो चालू आहा तातूंत जर आमी साल्वार जावचे ना जाल्यार कितें कित्यान साल्वार जातले? आमी दामबाबा कडेन मागता मरे की बरी बुद्द दिवची म्हणून गोंयचे जनतेक. पळय, तेंच तुका सांगता न्ही हांव. आतां आतां हीं झाडां रोयलां म्हणटा, कितलीं झाडां मारलीं? रिप्लांट जें करपाक आहा तें मध्य प्रदेशान व्हरून झाडां रोयलीं म्हणटा. कसली फॉरेस्ट्री ती म्हणटात ताका, कितें म्हणटात तें, कॉम्पेन्सेटरी फॉरेस्टेशन खंय केलें? मध्य प्रदेशाक केलें. मागीर गोंय खंय गेल्लें? कळ्ळें तुका न्ही? सो सरकार जाग्यार ना हो. सरकार हें सर्कसी आनी सर्कस सर्कसीन आहा ते लोक लोक न्ही. हें एक नवेच तरेचें स्पिसीज जी फक्त आपलें पोट भरपा खातीर आहा. तें वचून गोंयचे बऱ्या खातीर, गोंयचे फुडले पिळगे खातीर, गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळपा खातीर, पर्यावरण राखपा खातीर असली स्पिसीज येवपाची गरज आहा.